खंयचे जाय? हो म्हणटा. तो मिक्स चड दाग. मिक्स हे दिवपाकूय मातशें लकी कशें न्हू ते आतां हे घेतलां आमी. उकल पळय हातीन घे. दिता तेन्ना अशें बरें, पूण रिसीव कोणाक गावता पळय तेंकां हें चड बरें. म्हणजे न्यू घेतला आवडलें तेका हे जाय आपल्याक. हेका पळय हे कितें व्हरता पळय चोरून म्हाजें कांदे आहा ते बट पिशवेन आत्तां जस्ट ओपन केला 5 किलोची हाडलेली बागेदारानसून. ते पळय कितें करता पळय. बाबा कितें करता रे तूं? आ कितें करता रे? कितें कितें करता? शी तो आदी भैयाक आनी शनय भैयाक दिता. चल बेगीन आ. चल चल हांगा म्हजे कॉल बरें दिसता रे देवा. ना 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 थंय पळय हांगासर आनी इल्लीशी भुरजी केला बायक, पनीर भुरजी. आनी हांगासर म्हजी दाळ रेडी जाता. तांचे सदांच म्हाका टायमार सांगता. पूण हांव आतां मातशें बँकीन बँकीन खंय बँकेचें काम जालें, पंचायतीन थोडें ऑफिसाचें तें काम उरलें तें पेंडींग कितलें वयतलें वचून येतालें. पूण तें सर्टिफिकेट सगळें रेडी दवरलां एनओसीचें, तें सगळें कलेक्ट करपाक जाय. रेडी जाल्यार पळोवंक थंय वचपाक जाय आनी परत आनी कितें आसा सगळ्यांचें काम. सो आतांच म्हणलें म्हणलें बेगीन बेगीन जेवण केलें फास्ट, दाळ केली, दाळ बेगीन जाता न्हू. सो दाळ केली, शीत जालें आनी बाय कितलीशी भुरजी केला. बेश्ट हांगा एक बॉयल केला एक. सो ताका मागीर मदीं बरें सांगलां आदी शनय बीन आहा दोगांय. सो हांव फास्ट वचून येता, रेडी जाता. फ्रांसीस रेडी जालो दिसता. जालो रे पाचो रेडी? हय चल चल येता. सो आतां आमी रेडी जाला भायर वचपाक. हे पळय हे तिगाय जाणां खेळटले आतां एका कळ्ळें आमी रेडी जाला वयता म्हणून. डान्स रे डान्स कर, डान्स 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 कर. सॉंग कोण म्हणटा? सॉंग म्हण मरे बाबा. डान्स सॉंग कोण म्हणटलो? सॉंग म्हण मरे. सॉंग म्हण. डान्स डान्स राव रे तशें न्हय, डान्स रे डान्स रे ढिंचीक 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 पडटलो डान्स करता करता म्हजो बाबा डबा. ए चल चल आमी या. फ्रांसीस रेडी जाला. तूं सॉंग म्हणटा? कर मरे डान्स. झालं काबार. चल गॅदरिंग काबार चला या. गॅदरिंग काबार वयता. टायर्ड जालो आनी परत ऍक्टिव्ह. ताता कर डान्स, ताता कर, ताता कर डान्स. खूप झाला आम्ही ताता करता आम्ही शरण भैया. तुमी सॉंग म्हणी. हे नाका रे फ्रांसीस, लय जालें बारा न्ही. म्हणटा रे मातसो. हे हांव वयता, हांव येयना जाल्यार कपडे चेंज करता. चल आमी भायर सरता आतां. आनी आमकां पंचायती बंद गावतली लंच ब्रेका. अजून काम जावना पंचायतीचें, बस वर्क इन प्रोग्रेस. पंचायतीचें काम ते. पंचायतच करता आसता न्हू पंचायत थंय सगळें बंद केलां म्हणजे पंचायतच म्हणजे बांदता आसता न्ही, न्यू केल्यान पंचायत बांदता आसता. सो पावले हांव आमी. हांगाच रावता तूं वचून. सो पंचायतीचें काम करून येता आनी मागीर पळोवया कशें कितें तें. सो आमचें न्हू पंचायतीचें काम आयजूय जावना, सो तें करून तो सांग सांगला कसार पण येता तें केन्ना खबर ना. हांगा जालें पंचायतीचें येवन रेडी दवरता तशें. हांगा सुद्दां काम जालें पळय. सो पावले आमी पंचायतीनसून जावन आतां येयला आमी भोंवपाक कोको बिचार हें करपाक. कितें रे हांगा जाता? डॉल्फिन. डॉल्फिन सायट सीन करूंक येयला ना आमी, आनी कित्याक येयला एक्चुली? हांव मरे पप्पी, हांव बारीकसो अपडेट व्हिडिओ करूंक शकता न्ही. वयता वयतना एक बारीकसो अपडेट व्हिडिओ करता. तर तुमकां स्टेप हॉलान पळोवंक गावतला फुल कोको बिचाचे update videos. Update video Coco beach current situation. हांव म्हणटा तूं मायक बीक कित्याक घेवन येयला काय म्हणून. येयलात न्हू काम बी हो आनी जाएगा. खूब जाणां कमेंट थोडी करतले मायक यूज कर, मायक एक घे. मायक आहा आमी, पूण आमी नॉर्मल ब्लॉगाक हांव यूज करना. परत कार्ड लाय. सगळें कितें कितें ते बारीक बारीक हेका यूज जायना ते ब्लॉगाक. घरच्या घरान कितें मायक लावन उलयतली. सो मायक बीन बरो आहा फ्रेंड्साचो एक्चुअली. पळय हांव इन्स्टॉल करता. कसलो रे तो रॉड न्हू? रोडाचे. आपलो व्हिडिओ करता आनी हांगासर व्यू बरो आहा. दनपारां येयला आमी खांदर पळय. आमी कोको बिचार न्हू सद्या रावला हे घेवपाक. हे पळय स्टॅच्यू हो. फ्रेंड्साक. म्हाका एक आवडलो. हो. हो एक बरो. चड ब्लॅक ना तो. ना, पूण तेजो तसोच आहा एक्चुअली. हो एक बरो आहा. होवूय आवडलो, हो म्हाका आवडलो धाकटुलो. खंयचे जाय? हो. हो म्हणटा. तो चड दाग. मिक्स. हो या. वही चेहरे के साथ. होय बरो दिसता न्ही तुमकां. यहाँ से देखा. सो भायर तेजे शॉप आहा पूण भितर तेणें स्टॉकान दवरलेलो. सो आमी घेतले हांगा. हे पळय हे सद्या फ्रेंड्सान आपल्यान सद्या घेतला, सद्या आपल्या गेस्टांक दिवपाक न्हू रे. हां, गौतम बुद्धाचे सगळे आहा तेजे, लाफिंग बुद्धा, गौतम बुद्ध आनी कितें कितें आहा न्हू बाय. डेकर, होम डेकर हे दिवपाकूय मातशें लकी कशें न्हू ते आतां हे घेतला आमी. उखल पळय हातीन घे. लकी चार्म न्हू, कोणाक दिता तांकांय सुद्दां हें बरें अशें. कोणाक म्हणजे दिता तेन्नाय अशें बरें, पूण रिसीव कोणाक गावता पळय तेंकां हें चड बरें. थंयसून व्हिडियो करत करत केला आमी, ते गिफ्ट घेतले ते हाडून तेंच्यानी पावयले. डिकीन भरला सद्या, हें दाखयता तुमकां. हें हांगा सगळें भरलां. आनी थोडे येता आसतना ते पंचायती कडेन वेजिटेबल आसा तेवूय घेतले, सोमते घेतले. आतां वयता थंयच आपलो, थंयसून येता येता व्हिडियो केला आनी हांगा पावलो पळय. परत अपडेट व्हिडिओ तेजे सगळ्या बिचाचे अपडेट व्हिडिओ आसता तो पळय अशें. तर आतां आमी येयला ऑफिसान, म्हणटा आनी घरा वयतली की कितें घेतला आमी स्टॅच्यू गौतम बुद्धाचे, ते फ्रांसाक आपल्या गेस्टांक दिवपाक काडला. सो तेच म्हटलें सोमतें ऑफिसानूच दवरलें ना, परत हाडचें पडटलें केन्ना आनी परत आनी सांजचें कितें काम मागीर आसतलो आसचें ना भाड्याक बीन जाल्यार मागीर आठ दोन हें करून मागीर टेन्शन. मागीर एक एक घेवन येवचो पडटलो. त्या पेक्षा सगळं ऑफिसान दवरता आनी परत सांजच्यानी मिस्टर डीआयवायन वचोंक जाय. आनी लाता नाका, सांजचेच या म्हणून वताचें ते भूक लागला. शंकर येयलो काय शंकर जेवपाक गेला दिसता. हें पळय पावले आमी. स्टाफूक पळयता दनपारां अशी येयला आयज. बाय बीन जेवण बीन न्हिदले खंय, फोन केल्लो तांकां घरा. आदी शंकर, आदी शंकर खंय, आदी आनी शनय आहा. शंकरूच नांव येता आदी शंकर म्हणटा न्हू. शनय बीन आहा, मस्ती करता. ताका मम्मा डाडा बीन कोण नाका. आतां सद्या आमी रेडी जाल्यार सुद्दां ताका फरक पडना खंय वयता ते. ते दोगांय आसा न्हू. रावले की सारके किंच बीन मारून मारून खेळटा. आदी आदी जाय तेका. उठलो की सुद्दां पयलीं आदी म्हणटा ते, मम्मा न्हू, आदी. आदी आदी खंय आहा सोदता. हय, तशें जाता सद्या. आतां थोडे दिसांनी स्कुलाक वयतलो आतां, मागीर कोणाक सोदता देवना, मागीर मम्मा आनी डाडाच. बायक बीन रेडी केला आनी म्हटलें एक रावंड मारता. दनपारांनी वचपाचें आसलें, सो डायरेक्टली लेट जाला म्हणून आसलें म्हटलें. तर आयली आनी आतां भायर सरतलें म्हणलें एक रावंडूय मारतलें. आनी ह्या दोगांय हिरोंकूय रेडी जा म्हणलें. दोगांय हिरो रेडी जाल्ले, च्या पिता आतां, च्या पिया. पण प्रॉब्लम केला, शनायक व्हरोंक येता. भाबीन जस्ट कॉल केलो, शनायक मातशें व्हरोंक येता खंय, आमी मातशें भायर सरपाचें आहा खंय ते आसलें म्हटलें. ताका आतां व्हरतलें. ताजो मूड ऑफ जालो, पण आमच्या वांगडा येवपाचें आसलो, वयचें पडलें. शना खंय वयता दिसता पयस खंय तर. सो पावले आमी मिस्टर डीआयवाय. पळोवया कितें घेवपाचें आहा फ्रेंड्साक बीन. हय पिले बाय न्हू, हांगासून आमी पार्क केला ना, हांगासरूच पळयता, बोटां दाखयता. ह्या बँका बोटां दाखयता हांगासून. बाय हांगासरूच बोटां दाखयता कितें पळोवपाक टॉयज बीन. सो चलो भितर वया, कितें कितें आसता हांगा पळोवया, घेवया. सो हांगा येयला बाय, पिशें जालें पळय. पयलीं अजून कळना तरी सुद्दां पिशें जालें टॉयज पळोवन. हो कितें रे? बस बस. बस रे बाबा, ट्रक रे. ट्रक. ट्रक बस. डीआयवाय इतले बरे बरे आहा ना, आनी प्रायजूय खूब मस्त आहा. सगळे बॉटली बीन बऱ्यो बऱ्यो आहा. आदी पळयता, आदी आदी कितें पळयता, बॉटल फूल हांगा बॉटलचें सेक्शनूच आहा पळय फूल हें आख्खें. आनी प्रायजूय सगळे भितर कश्यो जाय तश्यो तुमकां घेवंक शकता. 500, 400, 300, 200, 100, 60, 50 सगळ्यो डिफरंट डिफरंट आहा. आनी फ्रांसीस एक कडेन आनी आमी एक कडेन पावल्या. चल बाय, एकटे कडेन फ्रांसीस पळोवया. चलो सो दुसऱ्या कडेन पळयता. हां थंय कितें आदी खंय पळोवंक जाय कितें खंय. ओके ओके बाबा, कितें घेतलें तेणी दाखय. हय कितें घेतलें दाखय. चले चले पळय, आ बॉल घेतला डाडान घेतला. ओके ओके, हांवें हाडटा पळय, सांगता म्हाका डाडान घेतला म्हणून. हे हांगा सगळे क्लिप्स सेक्शन बीन कितें कितें आहा. बायक पळयतालें पण बायक आतां सद्या खड्डो केला. आतां काय बायचें खूब आसा. कितें सोदतालो तूं? हांव सांगता ना. मागीर मेरा खजाना कितें होल पडला. कोणाक म्हणून असले मुवी पळयला हांवें, ते सॉक्स असो बोट येता भायर. मागीर खूब सॉक्स बेश्टे फ्रेंड कितें सांगता, परत परत घालीत घेत आसता. ना घेवंक जाय म्हाका तर. कितले सॉक्स घेता तितले कमी तेका. आतां तरी सॉक्स सोदता हांगासर पळय कितें ना पळय. म्हज्या बाबान चश्मा घेतला रे. म्हाका पळय हाय कर हांगा, घालून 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 घालून. आतां हाय कर, आतां कर, घाल मरे, घाल मरे. नाका कर, डान्स कर. हाय हाय बाय, दिसता मरे मम्मा. म्हणजे न्यू घेतला रे, आवडले ताका हे जाय आपल्याक. आवय डान्स करता रे म्हजो बाबा. मिररान पळय. सो आमी हांगा टायमपास करता. बाय फ्रांसीस वयर गेला आपल्या गाडयेचें कितें पळोवपाक. आमी हांगा पळयता कितें घेवपाचें. एका आवडलें दिसता पळय. बरें दिसता रे पळय रे. हाय कर रे मम्मा. मम्मा हाय कर. मम्मा हाय कर. मम्मा हाय कर. दिसता बाबा बरें. सो DIY आमी थोडें कितें सामान हाडलां आनी अशें घेतलां. हांवें हांव सेपरेट आसलें दुसऱ्या फ्लोरार, फ्रांसीस सेपरेट फ्लोरार आसलो. बायक बीन घेवन आदी बीन आमी सगळीं सेपरेट सेपरेट आसले. सो थोडें कितें घेतलां आनी अशें बजटीन सामान आहा कितलें म्हणजे सवाय भितर बरें आसता. हे फ्रांसीसान बेश्टो आपल्याक एक टॉवल्स घेतला की आतां पावसाच्या मॉन्सुनान न्हू सुकचें ना न्हू, सॉफ्ट आहा आनी बरो पातळ कसो आनी बरो आहा. प्रायस बीन 370. टॉवल्स घेतला आनी एक बेश्टें स्टोरेज बास्केट घेतला आनी सगळे प्रायस बीन खूब कमी आहा, 107 रुपीज. अशें आपूण बी बिलाचेर पळोवंक जाय आनी कितें डिस्कावंट बीन आसा तेजेर. हेवूय पळय बेश्टे बॉटल बीन घासपाक ब्रश नॉर्मल आनी ते मागीर वुडनाचे स्टँड बीन ओन्ली 46 रुपीज. हे बेश्टे बायक पळयना फुडें बेश्टो एक सादो बॉल प्लस हे फ्रांसीन आपल्या कारा खातीर आनी हांवें सेपरेट घेतले तेन्ना फेरेक काम फेस्ताक गेल्ले तेन्ना ब्रश घेतले दुसरे, पूण हे मातशें सॉफ्ट आहा स्पेशल फॉर कार. आपले कितले घेतला खबर ना फ्रांसान, 2 घेतले आसता पूण आतां गाडयो जाल्यो 3. ओपन पळोवया आनी एक आहा जाल्यार मागीर पळय. या आनी एक घेतला चीज ग्रेटर बेश्टें बायक बीन केन्ना खंय वयताना कॅरी करपाक, कॅरट बीन ट्रॅवल करपाक बरें पडटा म्हाका किचन घालपाक. हे बेश्टे स्टँड आहा बाथरुमाचे, बाथरूम होल्डर ओन्ली 95 रुपीज. आनी बेश्टे आपल्याक सॉक्स घेतला, कितले घेतले कमीच ताका. सॉक्स बेश्टे सॉफ्ट फेस नॅपकीन. आनी हे तुमी हेजे व्हिडिओ पळयला आसतले बायक घालताले बेश्टे टायमपास घेतला केन्नाय घालून नाचताले ते घेतले. आनी एक फ्रांसान ब्रश घेतला कारात खातीर आसतलो ऑलवेज पेंट ब्रश पूण पूण खबर ना अशें क्लीन करपाक कार काय लॅपटॉप बीन खबर ना ते तेणेन घेतला. आनी ते आनी एक बाट टॉवल घेतला, हो मातसो बरो आहा बाट टॉवल 390. आनी कितें घेतला अगेन सॉक्स. हे म्हाका फ्रांसीस घेवं नाका म्हणटाले कित्याक घेता काय, आनी बेश्टें बेजीन बीन घासपाक घेतला आमचें सिंक आमचें किचनान. स्ट्रेनर टी स्ट्रेनर ओन्ली 76 रुपीज. हे कित्याक घेतला खबर ना तेणें. लॉक्स केबल टाय केबल बीन सगळें बांदपाक. आनी हे कोणाचें गॉगल ते एक आदीचें आनी हे आदीन घेतलां ते, सॉरी हे ते बायचें, हे आदीन आपल्याक घेतलां. हेजी कितले रे प्रायस आहा ती? बरें आपल्या 170 रुपीज. आनी स्पेशल आमी गेल्ली न्हू हेज्या खातीर फ्रांसीसाक न्हू असली बॅग्स जाय आसली गिफ्ट दिवपाक. सो तेणें गॅसा खातीर कितें गिफ्ट घेतला त्या खातीर ताका एक बॅग जाय आसली स्पेशल अशें. सो आमी 2-3 कडेन पळयलेले, ऑनलायनूय पळयलेले. सो हे कितें 70 काय 80 रुपीज कितें एक बॅग पडलें आसता खबर ना हांव. 110 आहा पूण खबर ना कितल्यांक पडला ताका. एक कलरींग घेतला तेणें बरें आहा स्पेशल फॉर हेज्याच खातीर पळोवपाक गेलें, पूण हे बाकीचे हांवें बेश्टें घेतलें आं. अशीच आहा सगळी बॅगां. सो जालें इतलेंच घेतलां. एक हांवें खूब घेतला 10 कितें पीस, 10-12 कितें पीस घेतला सगळे कलरचे नॉर्मल. सो हे आमचें DIY shopping इतलेंच आसलें. आनी टायम जाला आमी येयली बेगीन, बायक फीड करपाक आसलें न्हू जेवण बीन. सो बाय येवन न्हिदलें. सो व्लॉग हांगाच एंड करता हेच्या वांगडाच. So bye, good night.